भाऊ आणि बहिणो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलैची 18 तारीख, सध्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस नेल्सन मंडेला दिवस म्हणून आचरण करतात. या जुलैच्या 18 तारखेर आम्ही सा फेड्रिक हाचो उडास काडटा. कोण तो? मोठ्यान सांगचे जाल्यार एक बिस्प. तो एक याजक जावन दीक्षा घेता. त्या उपरांत जे कोण क्रिस्तांव धर्माक नव्यान वेंगतात तांकां दोतोन शिकोवच्यांत, भावार्थांत तरबेत करच्यांत तो आपणाचो वेळ करसिता. तांकां आमी कॅटकुमेन्स म्हणटा. तांकां शिक्षीत करचे ते तो जबाबदारी घेता. आनी उपरांत ताका ताच्या दियेसीचो बिस्प जावन नेमक करतात. 825 या वर्सा नव्यान दीक्षा घेतिल्लो हो बिस्प आपणाची दियेसीज व्यवस्थित रितीन मांडून हाडच्यांत आपणाचो वेळ करसिता. थंयसर जे कितें उणेपण आसा तें भरती करच्यांत, जे कितें अव्यवस्था आसा थंयसर व्यवस्था पाटी घालच्यांत. ताच्या दियेसीसच्या एका द्वीपाक तो वेता आणि थंयसर एक दस्तूर आसली की रक्त संबंधिकामध्ये काजर जावचें. रक्त संबंधिकामध्ये लैंगिक संपर्क दवरचो. ही एक पाड दस्तूर लोकांतावन काडून उडोवचे ते तो वावुरता. जायत्या लोकांचे जिवीत परिवर्तन करचे थंय तो वावुरता आणि हांकां देवा थंय तो पाटी हाडटा. राणी जुडीत आसली ती अव्यवहाराक वळख जाल्ल्या वेळार तिचे नडतें तो खंडन करता आणि तिने नोविजीनी जी अशें तो मार्गदर्शन करता. जुलैच्या 18 तारखेर 838 इसवेंत ताच्या चापलांत तो मीस पेटयत आसतना ताका येवन सुरी घालतात आणि थंयसर तो मरता. सा फेड्रिक आमा पासून विनंती कर. तर आता आयचे पयले वाचप आमी आयकुया. मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 6 वळी 1 तावन 4, 6 तावन 8 पर्यंत. सर्वेस्पोर सांगता ते ऐका. उठ, पर्वता मुखार तुझो वाद मांड आणि दोंगोर तुझी उतरां आयको. पर्वतानो, सर्वेस्पराचो वाद ऐका. पृथ्वीच्या बुन्यादीनो कांदिया, कित्याक आपल्या लोका विरोध सर्वेस्पराची एक फिर्याद आसा आणि तो इस्रायलाकडे वाद करता. म्हणजे परचे हांवें तुका कितें केलां? हांवें तुका कसले त्रास दिल्यात? म्हाका जाप दी. हांवें तुका इजिप्तांतली भायर काडली, गुलामपणाच्या घरांतली तुका सोडयली. तुका वाट दाखोवंक हांवें मोइजेक, आरोनाक आनी मिरियमाक धाडली. हांव कितें घेवन सर्वेस्परा मुखार वचूं आनी सर्गींच्या देवा मुखार कसो सरपडो?
ताचे मुखार होंबोल्यो घेवन वचूं वा एका वर्साच्या वासराक घेवन वचूं, हजारांचे हजार बोकरे भेटयले म्हणून आणि तेलाचे 10,000 वाळ वाळयले म्हणून तो प्रसन्न जायत? म्हज्या अपराधा खातीर, म्हज्या मालगड्या पुताक भेटूं, म्हज्या पातका खातीर म्हजे कुडीचें फळ ओपून दिवं? मनशा, कितें बरें आनी सर्वेस्पर तुजे कडेन कितें आशेता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कलतेपणान चलप, हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन निबडीनो, आयच्या वाचपांत 3 वांटे आसात. एक वांटो देवान सांगचो आनी एक वांटो इस्रायेलान सांगचो. तिसरो वांटो आख्रेचो देवान सांगचो. तुमकां समजोना जाल्यार हें वाचप परतून एक फावटी वाचा वा आयका. आतां हांवें ही वाचपां 3 वांट्यांनी तुमकां विंगड करून दिली. आतां ह्याच विंगडनाचेर आयचें वाचप तुमकां समजोवचे रितीन एका सन्निवेशा मुखांतर हांव विवरितां. आतां आमकां हर एकल्याक निमाणी जडती आसा म्हूण कळीत आसा. निमाण्यो 4 संगती खंयच्यो म्हणून दोतोन वेळार आमी शिकलेले आसा. नेगी मरण, जडती, यमकोंड आनी सर्ग उडासामो वय. सो ह्या निमाण्या 4 संगती पैकी जडती एक. आतां ही जडती कशी जाता? लास्ट जजमेंट कशें जाता? म्हाका कळीत आसा, हांव ल्हान आसतना आनी दोतोन शिकतना क्लासींत टिचरां आनी सिस्टरां थोडी पिंतुरां हाडून येतालीं, पोस्टर्स, आनी त्या पिंतुरांक दाखोवन आमकां भावार्थाची आनी बायबलाची आनी धर्माची सतां शिकयतालीं. तुमकांय असलो अनुभव जाल्लो आसतलो. आनी उपरांत आमी दोतोनेचो नोट्स बूक बरोवंक आसलो आनी थंयसर एक वर्क बूक आसलो आनी थंयसरी आमी पिंतुरां आणटावन आमचो तो बूक सबमीट करूंक आसलो. आतांय भुरग्यांक तसली एक रीत आसा कोण ना म्हूण हांव चिंता. तर आतां निमाणी जडती ह्या विशयंत तुमी कांय चिंतुरां पळयल्लीं आसात गी? पिंतुरां पळयल्लीं आसात गी? वा निमाणी जडती म्हणटना कसलें चिंताप तुमच्या मतींत येता? सडावत जावन आमकां कोर्टाचें पिंतूर मोतीक येता. लास्ट जजमेंट कोर्टांत न्याय तीर्मान जाता न्ही. असलें चिंताप तुमकां मोतीक येता की म्हाका कळीत ना, पूण असलीं पिंतूर हांवें पळयल्लीं आसात. देव एका व्हडल्या कदेलार बसला आनी लांब दोगलो न्हेसला, कोर्टांत वकील कशें न्हेसता तशें, आनी दोळे रागिश्ट जाल्यात, दोळे आटार्न पळयतात म्हणटा आमी. आनी आमकां हाताक बांदून थंयसर व्हेलां कोर्टाक देवा मुखार. आनी आमी कामते आसा बियान, थोड्यांची वस्त्रां तण जातात कोण ना. आनी थंयसर आमी
आमची शिक्षा मुखार पळयते आसा म्हळ्यार देव कसली शिक्षा दिते आसा म्हणच्या त्या एका भियान आमी आसता. म्हळ्यार आमच्या जिवितांत केल्ली सकड फातकां आमकां उडास ना जावंक पुरो देव ती उडास करून आमचे मुखार हाडता आतां. आनी फायन बांदून बेल काणकोण फाटी येत म्हळ्यार आमच्यान साध्य जावचें ना, कित्याक आमची पातकां तितलीं आसात. आमकां उडास ना पूण देवाक उडास आसात, कित्याक आमी चिंताव देव ती सकड बुकांत बरोवन दवरता आनी देव आतां ताचे लेख काडटा. वैगी आतां सडनली सीन बदलता. हो रागिश्ट आनी शिक्षा दिवंक आमचेर न्याय तीर्मान वाचूंक तयार आसचो देव आमकां पळोवन हांसता. हांसता म्हळ्यार नकलां करून हांसता न्ही, बदलाक मोगान हांसता. ताचो दोगलो तो काडून उडयता आनी आमकां खंय रावयल्लें पळय काटाकटेन म्हणटात, तुमकां कोर्टाचें सीन मोतीक हाडा आनी थंयसर तो येता आनी आमचे ओट्टूक तो बसता आनी आमच्या खांद्यार हात घालून तो म्हणटा, तुका म्हजे विशयेन कसलीं दुरां आसात, तुका म्हजे विशयेंत कसलीं दुरां आसात. हांवें तुका कितें अन्याय केला, हांवें तुका कसल्या रितीन बेजाराई दिल्या. कोणी विचारचें, हांवें न्ही, देवान म्हजे लागीं येवन विचारचें. हांव देवातावन शिक्षा मुखार पळयोवन आसुल्लो, देव म्हज्या पातकांक कसली शिक्षा दीत म्हणून हांव राखोन आसुल्लो, भियान आसुल्लो, कांपोन आसुल्लो. पूण आतां देवूच म्हजे कडेन येता आनी देव म्हजे लागीं विचारता, सांग म्हाका, हांवें तुका कसल्या रितीन बेजाराई दिल्या, हांवें तुका कसलो अन्याय केला, तुका म्हजे विरोध कसलीं दुरां आसात, सांग. अशेंच घडलें आयच्या ह्या वाचपाच्या सुरवेच्या वांट्यान. आतां वाचा तो पयलो वांटो, हांव वाचता पळया. सर्वेस्पर सांगता, उठ, पर्वता मुखार तुजो वाद मांड आनी दोंगर तुजी उतरां आयको. पर्वतानो, सर्वेस्पराचो वाद आयका. आतां सर्वेस्परूच वाद मांडटा. पृथ्वीच्या बुन्यादीनो कान दिया, कित्याक आपल्या लोका विरोधूच सर्वेस्पराची एक फिर्याद आसा आनी तो इस्रायलाकडे वाद मांडटा, म्हजे परजे, हांवें तुका कितें केलां. पळया, देव परजेक गुन्यांवकार करिना. तुमी तशें केलां, तुमी अशें केलां म्हणून परजेक तो गुन्यांवकार करिना, परजेचेर शिक्षा वासिना. बदलाक तो परजेक विचारता, म्हणजे म्हाका विचारता, हांवें तुका कितें केलां. वॉट हॅव आय डन टू यू. हांवें तुका कसले त्रास दिल्यात, म्हाका जाप दी, म्हाका जाप दी. देवान विचारची क्वेश्चन आहे. हांवें तुका इजिप्तांतली भायर काडली, गुलामपणाच्या घरांतली तुका सोडयली, तुका वाट दाखोवंक हांवें मोइजेक, आरोनाक आनी मिरियामाक धाडली. सांग म्हाका, इतलें सकड करून हांवें तुका दुखयलां गे, हांवें तुका अन्याय केला की, सांग म्हाका. कांय तरी अन्याय केला जाल्यार सांग, कांय तरी तुका हांवें दुखयलां जाल्यार सांग. देवान विचारची ही उतरां. आतां समजलें न्ही तुमकां. ह्या वाचपाचो पयलो वांटो मुखार या. हांवें म्हळें कोर्ट सीन आनी थंयसर देव आमचे लागीं येवन
आमच्या खांद्यार हात घालन ही उतरां उलयता. सांग म्हाका हांवें कसलो अन्याय तुका केला. आतां अशें देवान येवन आमचे लागीं ही सवालां विचारतना आमच्यान वगो रावोंक जायत. कितें जायत तें सीन तुमी मोती काडा. खंडीत जावन आमच्या तोंडांतावन उतरां सुटची ना. कित्याक असलें एक वातावरण आमकां चिंतूकूच जायना. कितें म्हळ्यार आमी चुकीदार, देवातावन आमी शिक्षा आशेवन आसल्यां, राखून आसल्यां, पूण देवूच म्हणटा तुवें कांय चूक करूं न्हय, सांग हांवें कसली चूक केल्या गे म्हूण. आतां देव हे सवाल विचारतना हांवें कितें म्हणचें? देवान म्हाका कांय तरी बेजाराय दिल्ली आसा गे, देवान म्हाका कांय दूख येयल्लें आसा गे म्हूण हांव चिंतूंक पडटा. पूण म्हाका जाप दिवंक जाते ना. कितें म्हळ्यार देवान अशें सवाल विचारचे म्हज्यान चिंतूंकूच जायना, स्वप्नांत चिंतूंक जायना. थोडे फावटी हांवें देवा विरोध उलयल्लें आसा. देवा कित्याक अशें केलाय, देवा कित्याक तशें केलाय, ताका कित्याक अशें केलाय, म्हाका कित्याक अशें केलाय म्हणून हांवें विचारलेलें आसा. पूण आतां तें उडासी येना आनी तशें देवा मुखार सांगूंक म्हाका जाते ना. म्हळ्यार देवान अशें सवाल विचारचे म्हज्यान चिंतूंकूच साध्य ना. आनी हांव म्हणूंक सांगता की ना देवा ना, तूं गुन्यांवकार न्हय, तूं अपराधी न्हय, हांव अपराधी. तूं खंयचेय म्हजेर तीर्मान वास वा खंयचीय शिक्षा तूं दी, हांव ती घेवंक तयार आसा. कित्याक हांव तितलो गुन्यांवकार जावन आसा. हांवें तुजेर गुन्यांव मांडचो, हांवें तुका शिक्षेक वळख करचें, हें म्हज्यान चिंतूंक समेत जायना. ना, तूं शिक्षेक वळख न्हय, हांव शिक्षेक वळख जाला. तितल्यार कितें जाता? आतां पळया, आयचें वाचप आमी घेवया. वाचपाचो दुसरो वांटो पळया. आतां हांवें म्हणचें वा इस्रायल पुर्जेन म्हणचें, हांव कितें घेवन सर्वेस्परा मुखार वचूं आनी सर्गींच्या देवा मुखार कसो सरपडूं? ताचे मुखार होमबल्यो घेवन वचूं वा एका वर्साच्या वासराक घेवन वचूं? हजारांचे हजार बोकरे भेटयले म्हणून आनी तेलाचे 10,000 वाळ वाळयले म्हणून तो प्रसन्न जायत? म्हज्या अपराध्या खातीर म्हज्या मालगड्या पुताक भेटूं? म्हज्या पातका खातीर म्हजे कुडीचें फळ ओपून दिवं? समजलें गे तुमकां? आयच्या वाचपाचो दुसरो वांटो. आतां देव कितें करता? देव कागद हातान घेता. त्या कागदान कितें आसा? म्हजी सक्कड पातकां आसात. म्हजे विरोध सैतानान मांडिल्ले फिर्याद आसात. आनी थंयसर तो बरयता की तुज्या पातकांची माफी तुका मेळटा. पेड इन फुल. तुका बक्षिला. हांव म्हणटा ना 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 ना, हांवें तितली पातकां केल्यांत म्हाका कशें बोगसलें फावो? तुवें म्हाका शिक्षा दिजीच. तुवें खंयची शिक्षा दिल्यारय हांव घेवंक तयार आसा. तो आनी एक पेपर घेता आनी थंयसर तो बरयता केस डिसमिस्ड. ही केस काडून उडयल्या. आनी उपरांत तो म्हणटा म्हज्या खांद्यार हात घालन तुका शिक्षा दिजे म्हूण म्हजी आयडिया न्हय ती. आमकां देवा मुखार कोणें गुन्यांवकार करचो? सैतानान.
सैतानान आमचेर फिर्याद म्हणचे कित्याक ताका देवाचें राज सर्गींचें राज फावो जावना आनी आमी सर्गाक वयचें ताका नाका. त्या देखून आमचेर शिक्षा मांडची वा आमचे गुन्यांव देवा मुखार हाडचे ताणें. आमी तशें केलां आमी अशें केलां म्हणून आमकां गुन्यांव मुखार करचें ताणें. त्या देखून देव म्हणटा तुका शिक्षा दिजे म्हणून म्हजी आशा न्ही. हाळे ही पुरा सैतानाची कामां. ये तुजी शिक्षा आतां भोगसल्या, तुजी पातकां काडून उडयल्यान देखून ये आमी पार्टी करया. तूं पाटी म्हजेशी आयिल्लो आमी आतां सेलेब्रेट करया. वेचीक पुताची काणी उडास आसा तुमकां. पूण हांव पार्टी करूंक तयार ना. कित्याक देवा लागीं म्हणटा ना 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 हांवें इतलीं पथकां केल्यान तितलीं पथकां केल्यान म्हाका तुवें असली माफी दिवंक वा ती माफी जोडूंक हांव योग्य न्हय. पूण देव म्हणटा तें सकट विसार. तें सकट विसर. फॉरगेट अबाउट इट. त्या विशीं आनी चिंती नाका. बदलाक आनी कितें तुवें चिंतीजे तें आयच्या वाचपाच्या आखरेक आसा. देव म्हणटा मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पर तुजे कडचे कितें आशेता तें तुका सांगलां. कितें न्याय नितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान चलप. देव कितें आशेता? न्हय आमचें बलिदान, न्हय आमच्यो वाती, न्हय आमची नोवेना. बदलाक देव आशेता न्याय नितीचें आचरण. एग्री टू डू जस्टिस. विश्वासीपणाचो मोग, लव गुडनेस आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप. वॉक हम्बली टुगेदर. भाव आनी भयणी, आतां हें वाचप आमी आयकलें आनी हें वाचप आमी नियाळ केलो. आतां थोडी मिनटां मौनपणान करसी आनी जें कितें हांवें हांगासर विवरण दिलो, कोर्टाचें सीन देवान बोगसूचें, देवान आमचे लागीं विचारचीं सवालां, हें सकड आनी एक फावटी नियाळ करन पळय. आनी देवाच्या मोगाचो, देवाच्या बोगसणेचो अनुभव तूं वैयक्तीक रितीन जोडून घे. भाऊ आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी आयकलें की मनीस देवा मुखार बलिदानां घेवन आपणाच्या पातकांची माफी जोडूंक प्रयत्न करता. तुजे मुखार होम बलयो घेवन वचूं, एका वर्साच्या वासराक घेवन वचूं, हजारांचे हजार बोकरे भेटय जेगी. पूण देव म्हणटा म्हाका ताची गरज ना. म्हाका कितें गरज आसा? किर्तनगाराच्यो श्लोक म्हणटा आपली साल समकण सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. न्हय बलिदानां, न्हय सॅक्रिफीस, न्हय वाती. बदलाक साल समकण सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाचें बोगसणें मेळटा, देवाची सोडवण मेळटा. तर असल्या जिविताक कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. यज्ञ करून म्हजे लागीं करार केल्ले म्हजे परचेक म्हजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच मुन्सुबीदार म्हणटा, देखून मळब तो नितीवन म्हूण परगडता.
आपली साल समकन सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाची चडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशांत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बकडेय म्हाका नाकात. आपली साल समकन सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाची चडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता? म्हज्या कराराचीं नियमां तुज्या वोंटाचेर कित्याक? तूं म्हज्या दम शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. आपली साल समकन सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाची चडवण हांव दाखयतलो. असली तुजीं कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे? जो कोण दिनवासनेचें यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकी करून घेतिल्ल्याक देवाची चडवण हांव दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी हप्तो मागता. सांगातच जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. ब्रदर एडगा चार्ल्स आनी ब्रदर मेल्ड्रिक रोड्रिगस दोगी करवेलीत. सिप्रियन मिनेझस ऑस्ट्रेलिया तावन, फ्रेडरिक डिसोजा मालाड मुंबई तावन, हान्स पाचेको मीरा रोड तावन, मेगन ग्रेस न्यूनेस गोंयां तावन, वेनिटा क्रास्ता मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. ते सांगता देवदीन विल्फ्रेड डिसोजा केलराय मंगळूर हाका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस परत मागता. परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.